Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. रुमा पळयता, रूम पयलो पडलेलो हांव आनी टिवीचेर पयलो I love you बरयला म्हणून. I love you, आमी आबूज जाले, I love you कोणें बरयला अशें. मागीर आमी धांवन सगळे रूम चॅक केले. रूम चॅक करतकूच सगळे मॅच पडलेले, आमचें कांयच ना. सगळे गोल्ड हे सगळे पयशे around 9 pair of bangles, chain, 2 necklace, 4 bangles आनी silver coin, biscuit, silver biscuit, cash of 1,50,000, अशें ब्रासलेट, लॉकेट, मंगलसूत्र. चोरी करपाक विंडो, टॉयलेटी डोर विंडो कट केला, ग्रिल्स आनी येयल्या भितर. काल ते भावाले लगीन जाला, तेजी बायल गोल्ड घालून गेली, तेंय ना जालां. आनी म्हाज्या आईचें गोल्ड आहलें, आमी भयणीचेंय गोल्ड ना जालें. सगळें 20 लॅक्स बी येतले. एक लायट ना रस्त्यार आनी फाटले वटेन लायट ना. फक्त हे कावन्सिलर इलेक्शनां येता हांगा. जशें आमी आतां आमी कालकोंडा रावताले पयलीं, आमचे कावन्सिलर दीपाली आसलेले, ते रोखडे आमकां कितें जालें रोखडे 2 मिनटां जालें. हे कावन्सिलर फक्त नांवाचे. ते वटेन मडगांव आनी फातोड्यार चोरयो वाडल्यो म्हूण हुस्को. पालिका सीसीटीव्ही बसोवपाच्यो गजाली करता. आशिल्लेच कॅमेरा मेंटेनन्स नाशिल्ल्यान सारके चलनात. There are at 11 locations 23 CCTVs which were installed in 2020 and they are non-functioning. So the traffic PI and CP, myself and the representative of the vendor has attended the meeting today. So basically, first and foremost, we had requested him to see why the CCTVs are not functioning. So we have given them a deadline of 8 days. There is a proposal from Goa Infotech for putting CCTV across the Fatorda and Madgaon area. Prudenta खातीर भीमा पाटील.